आता पणसा सीजन म्हणटना बिग कंड ओट्टू करचे टाइम जाला. हाय, आमची वसरिका स्वागत. पणसाचे सीजन स्टार्ट जाल्ले. पणस खाली की तुम्ही सो हांव आतां पणस कट करत आशिल्ली तशी तुमगेले पुरो जाल्यार उडगास आयल्या. सो आज सांजे म्हणटना लायट पुरो म्हणचे स्टार्ट जाल्ले. जाल्यार फाली कट करया म्हूण लायकलें जाल्यार ते पणसां पुरो म्हणू म्हाका कंट्रोल करत जाय न्ही तशी पणस कट करून सोडल्या. बट पणसांनी चिके सरप्रायज दिल्ले. एक सायड तितले पिक्क न्ही आनी एक सायड लायक पिकला. सो त्या पिक्कन तिले सायड तितले गोड म्हूण ना हद गोड आसा. सो ताजे उपकारी कोड जाता. सो त्या उपकारी कशी करची म्हणून आतां पळया. सो हें आतां हांव उमती घालून घेवन तशी फाल्यां ते सोडता. फाल्यां हें लायक पिकून आसता. सो एक मुश्ती आसा दिसता हाजी आमी उपकारी करचे आजी. पणस एकूलाक सिजवाणेक हांगा कुकरान तूप पडणे घालता आसा. 2 टीस्पून नाल्ल तेल, अर्ध टीस्पून सासम, 2 दिगी मिरसांगी, 1 करबेवू. पण्ण सम चाळून घेवन कट करून दवरलेले पणसा गरो 1 कप घालून घेवया. एक टेबल स्पून गोड. हांगा तुमकां रुची जाय जाल्यार तशीची गोड एडजस्ट करून घेयन ती. समज चाळून घेवन थोडेची मीठ आनी अर्ध कप उदक. एक वेळा सम मिक्स करून घेवन कुकरांत मिडियम फ्लेमांत एक बिगील काडून घेवया. गॅस ऑफ करून घेवन कुकराचे प्रेशर कंप्लीट गेले नंतर पणसा उपकरी सर्व करूंक रेडी. हें पणसा उपकरी 2 जाणांक पावता. सो टेस्ट करया आतां. फुल ज्यूसी आसा. आनी कसं म्हणल्यार बिकंडाचे एक रेसिपी केला आमी. ताजें नांव आजी बोर्ड म्हणून. सो त्या रेसिपीक हांगा क्लिक करेन ती. आनी तुमकां पुरातन काळाचे आमचे गेलेले घर पळोवचे इंट्रस्ट आसल्यार ह्या प्लेलिस्ट क्लिक करेन ती. तुमी आमगे चॅनलाक सबस्क्रायब करले जाल्यार ह्या बटन ओतून सबस्क्रायब करेन ती. आमचे वासरीक अशी सपोर्ट करता रावन ती. थँक्यू. बाय.